ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रामदें गाजोवया, सगल्या वर्सांक कळोवया, ताची कोतीद विस्मिता. फिलोमिना आनी शॅरल आल्मेदा हांकां सर्गींचें सूख मागून ही मिसाची भेट हांव समर्पितां. तुमी तुमच्योय गरजो बारून भोक्तीपणी ह्या मिसा भेटींत वांटो घेयात. तेच परी आपलो वाडदीस संभ्रमतात एलिसिया वेगस, पास्किना कार्वाल्यो इगामा, आर्या फेर्नांदीस आनी जॉनाथन ब्रगांजा हांकां देवाचो आशिर्वाद मेळूं म्हूण तांकां आमच्या मागण्यांत दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडीन पवित्रतेन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. आनी दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबणींदो म्हजो गिन्याव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांगपार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणीदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे विचित्र पुरून जतनायन भाग्योन जुजेक तुज्या पुताच्या भोभाग्योंत आवयचो पोती जावंक तुवें विचून काडलोय. ह्या आमच्या सर्गींच्या राखण्यांचे विणवणीन आनी मजतीन आमचीं कुटुंबां मोगान आनी शांतीन जिवं आनी कुटुंबाचे वडील आपणाच्या आदीन आसतल्यांक जतनायन आनी मोयपासान सांबाळूं. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो करो देव तुजें सवें आनी पयत आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. दाविताचे दीस लागीं पावल्यान ताणें आपल्या पुता सोलोमनाक अशी बुद्द दिली, म्हजे मरणाचे दीस लागीं पावल्यात, धीर घे आनी काळजीदारपणान चल, मोयजेसाचे समर्थीन बरयलेलें आसा तशें. सर्वेस्पोर तुज्या देवाच्या हुकुमाक पाळो दी, ताच्यो वाटो सांडू नाका, ताचे कायदे, ताच्यो आज्ञा, ताचे नेम आनी निर्णय सांबाळ. हे परी तूं करूंक येवजिताय तितल्याकूय फळ येवंक आनी तूं वेताय थंय तुका येवस मेळूं. आनी अशें म्हजे विशीं सांगून दवरलेलें तें सर्वेस्पोर शाती पावयतशें कोत्तलो. तुजे पूत तुज्या वाटांनी चल्ल्यार आनी सगल्या आपल्या काळजान आनी मनान म्हजे थंय विस्वाशीपण दाखयल्यार इस्रायलाच्या शिनवासनार बसलेलो कोण तरी आसतलोच. दावीद मरून आपल्या पुर्वजांशी गेलो आनी ताका दाविदाच्या शारांत पुरलो. दाविदान 40 वर्सां इस्रायलाचेर राजवट चलयली. हेब्रॉनांत रावून 7 वर्सां आनी जेरुजाल्यांत रावून 33 वर्सां. आनी सालोमांव आपल्या बापाय दाविदाच्या शिनवासनार बसलो आनी अशें ताचें राज थीर उरलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. आमचो सगल्यांचो जबाब जातलो. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. परतून म्हणुया. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. तुजें नांव व्हड जावं सर्वेस्परा. इस्रायल आमच्या पुर्वजांच्या बापा सदांकाल सासनाच्या सासनाक जबाब. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूंच व्हडतो आनी पदवीदार, तूंच लोकलोकीत जैतिवंत आनी वैभवी, कित्याक स्वर्गार आनी संवसारांत आसा तितलेंय तुजेंच. जबाब. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा सगली राजवटकी तुजी, सगल्या वोन तूं थोर आनी व्हडतो, गिरेस्तकाय आनी व्हडवीक तुजेच कडसून येतात. जबाब. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. सगल्यांचो तूं राजा, तुज्याच हातांत आसा शक्ती आनी बळ, तुज्या हातांतली देंवतात व्हडपण आनी पदवी. जबाब. तूं सगल्यांचो राजा सर्वेस्परा. उद्गार. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. देवाचें राज लागीं पावलां, शुभ वर्तमान मानून घेयात. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी मेळ्या आत्म्यांचे तांकां पदवी दिवन दोगां दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी ताणें तांकां म्हणलें, एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरूं नाकात, न्हय बुती, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंकटाक दुडू, पांयांक वाणो घालात, पूण धोडी आंगली न्हेसो नाकात. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरांत भितर सोशात ते स्वातेवेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिटकावणी कशी ते स्वातेवेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूल झाडून उडयात. म्हणटोच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटकारांक तेल लावन बोरीं करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबणीनो दावीद मेलो आनी आयज प्रवचनांतल्यान ताच्या जिवीत आनी राजवटकेचें कितें तरी बरें म्हाका सांगूंक दिसता, कित्याक मरता तेन्ना मनीस आमी युलोजी करता. दाविदाचे युलोजींत आमी कितें म्हणटले? एक राजा कसो हांव जाल्यार म्हणटलो राखणो आसलो, देवान तर विचून काडूंक ना, आमकां खबर लगूत आसपा न्हू दावीद म्हूण आसलो म्हूण. एक सादो शेळयांचो गोरवांचो राखण्याक काडून इस्रायलाचो राजा देवान केलो, सर्वेस्परान केलो. आनी राजा जावन ताचें खेरीत काशेलेपण म्हणल्यार सदांच देवाक विस्वाशी रावलो. आनी दाविदाच्या खात्यांत in his account of good works दोन वस्तू हांव पळयतां. पयले सुवातेर दावीद पयलो राजा जाणें आख्खे इस्रायल पोडजेक एकठांयली. तूं म्हटली फादर तूं चुकता, दावीद पयलो राज न्हू. पयलो राज कोणू? पयलो राज कोणू सांगाय. आहाय तितलीं नांव सांगाय सगलीं रायट. पयलो राजा सावलो, पूण शास्त्री सांगतात सावलू राज जालो, पूण सावलू acted and behaved as if he was still a tribal chieftain. आख्खे इस्रायल पोजेचो राजा जावंक वा आख्खी इस्रायल पोरजा मानून घेतलो जावन, पूण एक कशी जिवंक तांकां खूब कठीण. सावलो येयलो बेंजामिनाचे कुळयेंतलो, दावीद येयलो जुदाच्या कुळयेंतलो. सो पयलो तो प्रेफरन्स आपणागे बेंजामिनाचे कुळयेक दितलो, पूण दाविदान तेश करूंक ना. हांव जुदाचो, फकत जुदाच्या कुड्यांतल्यानच वयर काडटलो. आतां हांव फाल्यां तालिगांवचो चीफ मिनिस्टर जाता, आमगे तालिगांवकारांकू सिरीज दिता, सगळे प्रोजेक्ट तालिगांव पास. तेश कोन्न तेणें करूंक ना. सगल्या ह्या बाराय कुळांक ताणें एकठांयले आनी एक आख्खी इस्रायल पोरजा कशी तो चलोवंक लागलो. दुसरे सुवातेर जेरुजालें शार देवा पासत ताणें जिखून घेतलें. जेरुजालें शार इस्रायला पुरायपणे इस्रायलाच्या हातांत नासलें, जेबुसीत आसले, हे कुळयेचो लोक आसलो. तांकां ताणें हारयले आनी तेजेर तें जिकोन आपली राजवटकी थंय बांदली. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता आमकां, पयलें वाचप सांगता, 7 वर्सां तो हेब्रॉनांत आसलो. Hebron was the capital. आतां कॅपिटल आयलें, राजधानी आयली जेरुजलेम. आतां पर्यंत हें पवित्र शार सगल्यांक पवित्र. आमकां क्रिस्तांवांक जालें तें पवित्र, ताका लागून आमी होली लँड टुअराक वेतात. पवित्र जागो देवाचो सियोन पर्वत आहा, देवाचो उत्तम वर्तो श्रेश्ठ पर्वत. मनशाची युलोजी करतना बरें तें व्हडल्यान सांगतात, पूण दाविदाच्यो दोन चुकी आसल्यो न्हू. पयली चूक खंयची? बेरशेबा बारार खांड केलोळो स्खांद. आख्खे इस्रायल प्रोजेक्ट स्खांद दिल तेणें. He gave a big scandal to the whole people of Israel with by doing all that what he did with Bathsheba and her husband. आनी दुसरी कालूच आयकल्या, दुसरी चूक पूण पाथोक थारलें देवाच्या नदरे मुखार. कितें कालू आयकिलां? तूं म्हटलें आम रात कितें भाजी हाडली ती उगडास येना. तूं सकाळ रिडींग आयकलो ती आनी सांगता, सांग कितें. लोक गणटी केली, सेन्सस केली, देंवचारान नाळो लोक गणटी. देवान म्हणून हांवें तुका सांगना, तूं मुजेर पात तूं भिलो की तूं तुका झगडपा मनीस आहाय ते उण पडत म्हणून लोक गणटी केली. आनी निमाणें सदांच सपनाचो उगडास कोताय मनशाक. दाविदाचें सपन कितें जें तो मेलो आनी सपनूय मरोन गेलें. कितें सपन ताचें? आख्ख्या संवसाराचो राजा जावंक, कॅपिटल जेरुजालें सत वॅटिकन व्हरोंक वो दिल्ली हाडूंक. आरे देव मंदीर बांदपा सपन आसलो न्हू. ताणें प्रवादी नेतानाक म्हणलें, नातानाक म्हणलें, हांव तर पालासी जेता, देव थंबून जेता, हांव व्हडली बांदता. तेदोन लांकडां पालास गेली. मुगे पालासीच्या कोच्या ओन बरें बरें लाकूड आनी व्हडलें देव मंदीर बांदता. देवान कितें म्हणलें? नाका, तूं बांदनाका, तुजे उपरांत येतो ती तुगेलो एर्देर यो एर सोलोमन, तो बांदता. आनी तेणें बांदलें, तेणें भांगरा बांदिलें. शुभ वर्तमानांत या दाविदाक सपन आसलें, जेजूकूय सपन आसा, आमी सगळीं एक जाण सोयतनाकूय सपन आहा, देंवचाराकूय सपन आहा. कितें आपणागे इफेर्ना सगले ओतमे येन लासोन करपल्या पुरमूण वय की ना वय. तेगे सपन हें, सगले देवान रोचल्या कितले ओतमे मुगे इफेर्ना येन लासले तेका लागोन जायत्यांचेर हे मेळे आत्मे येतात. थोड्यांचे डायरेक्ट सात दिसती पडा बाबा तेजे कोण येन बसला, तेका वळवळायता, सोतायता, तो कितें कोता तें सजमना आमकां, भिरांत येता सारकोटा. पोजेशन ओ exorcism, any one of the case. म्हूण जायत्यांक इनडायरेक्टली मेळ्या आत्म्यांचो वार हो एटॅक जाता. कितको न्हू दुयेंस येताय. आतां आतां तुका दुयेंस येयलें म्हूण सांग, आतां गजे भायर हाकशी केली आवय म्हजे मेळत म्हूण, तेश कोन्न न्हू. फायनान्शियल इनस्टेबिलिटी, सार पयशांचें प्रॉब्लम, पयशांचें प्रॉब्लम, बिजनस क्रॅश जाता, सिरीस ए प्रॉब्लम, फामिली दुस्पोट, झगडीं सारकीं मारेखा झगडीं, काय बरें आसलो फामील, न्हीद ना, काळजा मना शांती ना, स्ट्रेस ना, आनी काजाराचो डिस्कोड, मॅरिटल डिस्कोड, काजार मोठाय खुंटाय. ह्या वरवीं मनीस पातक कोतलो, देवा विस्वाशी रावचो ना, देवाक फाट कोतलो आनी मुगे उज्जायेन खरपतलो. आनी हे बाटेन एटॅक जायते आमच्या आमच्या भाव भयणांचे चलता, आमच्याच घरांत आहात, पूण जायते पडे आम तें सजमना, ओळखूंक पावना बाबा सैतानाचो एटॅक म्हूण. आम आमगले पातकांत आनी अविस्वाशीपणांत रावंक सोदताय. दावीद सदां विस्वास रावलो. जेन्ना देवाची हुशी ताचें सपन माडोवपाचें, काबार करपाचें जालें लागून अविस्वास रावलो. तेणें म्हणून आतां मात जग तुका तुज पासत हांव देव मंदीर बांदिता, आनी आनी कित्याक चिंतपाचें, हांवें म्हगे जिवितांत कितें अचीव करपा तें केलें, हांव जाळ्ळो व्हड राजा. पूण ना, तो सदां विस्वास. इवन चुकलो, काल कालचें उतर बरी, हांव चुकलो, हांवें पातक केलें, देवा हातीं पोण काकूत बोगल्या अदी परें, मनशां हातीं पोण उज्यां करपोच परस. तेकलान कोणागे साकार आमी आज फुलफील करया, कोणागे सपन साकार करया. Whose dream to fulfil, God's or Satan's? संवसारांत चोयलें जाल्यार सारको नेटान वेगान सैतनाचें सपन साकार करता दिसता. पूण उगडास दवरात, रोजल्यांत आमकां देवान देव आपणाचे विचित्र पदवीन आपलें सपन साकार करतलोच. भेटोवन एक गायन गावया, ना आमचे लागीं, सी 25 पान 39, सी 25 पेज 39. बाबा आमचे लागीं दिवो तुका उतोम देणी, देखून आमी ती तुजी भुरगीं, आखीर तूं करता वेगळी, तिचेर तुका समर्पिता, संवसारांतली सर्व सोंसली. मोगाळ बाबा केदू मानून, हें सांगलें मानून ताटगाशी पिताव घालून, तुका आमचें सिनोर्मो. मोगाळ बाबा केदू मानून, हें सांगलें मानून ताटगाशी पिताव घालून, तुका आमचें सिनोर्मो. उबी रावया. म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानान खरें वयमेन आमच्या आनी आखी पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन. सोर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत तुज्या पुताची जतन घेवच्याक बागेवन जुजेक तुवें बापायपणाच्या जाग्यार दवरलोय. ताचो उगडास काडून ही वाखाणीची बोली आमी तुका समर्पितांव आनी आमच्या वावरान ताची मजत आमकां मेळूं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय वावरता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सोत्ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलें आमकां सडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मरेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोरजात तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस्त भोगता सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू जिवन जालो, जेजू नव्याने थलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पयत सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, कार्दियाल फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्यान समेस्तांक तुजें पोटचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन तुजे भाग्योन धर्मतान चरकाळीन तुका मनोले आनी ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासनांचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांक तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवती, पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बाबार ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळचो, जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले, आमची ककलत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले, आमची ककलत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान सोदून आमी गायन गावया डी 16, जेजू मोज्या, पान 55, डी 16, पेज 55. जेजू मोज्या किरकोळ बसवतो, मनशां जाल्या ताची विटूच येतली, तरी तुजें काळीज म्होंवावतलें. म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका, तरी तुजें काळीज म्होंवावतलें. म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका. थांबूंक लागल्या म्हज्या वत्यान जेजू, म्हजें काळतूच स्वर्गावेल्या उण्या. हे जेजू, हे तुका आशेवन रावता. फाल्यां जेजूच्या आपपोट भेटवणीची परब, जेजूक देव मंदिरान भेटयलेलो तो दीस आमी पाळटा फाल्यां. फाल्यां पयलें मीस जातूच between first and second mass भायल्यान क्रिस्त्राच्या मोनुमेंताशी वातींचेर आशिर्वाद आसतलो आनी मागीर वाती पेटोवन आमी देव मंदिरान भितर सरतले. वाती पयल्यो पेटोवन दवरतल्यो आनी पेटलेल्या वातींचेर आशिर्वाद आनी मागीर आमी पुरसांव काडून भितर सरतले. भक्तीपणी हे मिसांत वांटो घेवया. फाल्यां परब जेजूच्या देव मंदिरांत भेटवणीची 40 दीस फाल्यां नातालांची परब आमी संभ्रमल्यार बरे भाशेन वांटो घेवया. जी कोण दुसरे मिसाक येतात तांणी मातशें बेगीन येवचें, थंय भातींचेर आशिर्वाद जातलो. पयले मिसाचोय लोक थंय आसतलो. आमी बरे भाशेन वांटो घेवया. मिसा उपरांत नवें ऑफीस आमी तयार केलां, इगोर्जीचें पॅरीश ऑफीस, ताचेर आशिर्वाद आसतलो. तुमी रावचें आनीक धाकटुलो हो आशिर्वादाची रीत आमी सोंपयतच मागीर थोडो वगत आमी इल्ली च्याव पाणी घेतले. फाल्यां पयलो शुक्रार म्हयन्यांतलो म्हणटच सांजे 5 ते 6 कुमसारां आनी 6 वरांचेर सांजेचें मीस आसतलें. आज आमचे पयलो कुमण्यांक घेतले भुरग्यांक आनी तांच्या आवय बापायक कुमसारां मागुया. 4 तारखेर 9:30 वरांचेर आमच्या सोंपिल्ल्या भुरग्यांचो पयलो कुमण्यांव ह्या भुरग्यां पासत तशेंच तांच्या आवय बापाय पासत आमी मागुया. आयज आनी फाल्यां आमचे डे ऑफ the religious, जांणी आपली तिनूय आंगवण्यो केल्यात, पॉवर्टी, चॅस्टिटी, ओबिडियन्स, तांकां रिलीजियस आमी म्हणटा, रिलीजियस फादर्स एंड सिस्टर्स, तांचे खातीर आज दीस सांजे 6 वरांचेर निर्मला इन्स्टिट्यूट ऑफ एड्युकेशन हांगा सगळे पणजेचे डिनरीचे पाद्री माद्री मोटवाशी एकठांय जातली, थंय मागणें करतली, सांगाताक वेळ सारतली आनी मागीर रात जेवण. फाल्यां day of the consecrated life, फाल्यां सगळे माद्री पाद्री जे सगळे संवसाराक शिंपडलेले आसात तांचे पासत खेरीत भाशेन आमी मागुया. तशेंच आमचे पणजेचे भारतांत डिनरीन जायते रिलीजियस आसात, सिस्टर्स आनी फादर्स, तांचेय पासत आमी फाल्यां मागुया. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. चूक जाली. प्रार्थुया. बापा सर्गा संवसाराच्या दुनियांत तुजो पूत संवसारांत आयलो तेन्ना बागेवन जुजेन आपले प्रमाणीक आनी कालते सेवेन सोडवणेच्या कामांत तुजे येवजणेक पाळो दिलो. ताचे देखीन आनी मजतीन आनी ह्या जिवीत दितल्या संस्काराच्या बळान आमचें जिवीत सदांच प्रमाणीक आनी पवित्र जावन सोडवणेच्या कामांत उर्बेन आमी वांटो घेवं म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया F 21 संवसारांत वचूंक जाय, पान 9 आनी 5, F 21 page 95. आयकोऱ्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय, जिविताच्या उण्या पोसना संवसारांत